Alleluia, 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 alleluia. Somia, San Thomas, tu es sangre. Thomas, tu es por el ende con tu es. Satmantun getle. Por un por el astanamaka, Satmanta, timuji, burgi, kitli, worti, kitli, bagi. Somia. आमच्या आमचो बावट थीर कर आनी आमी बावटांत सुकोन पडन अशें घट बावट आमकां दी. आमकां एक बरो शेवट आमी आशेता जिणेंत वयर येवंक आशेता. तितलोच बावट आमचो गूंड कर थीर कर म्हूण तुज्या लागीं आमी मागता. आमच्या बावटांत आमी थीर बावटांत आमी सुकोन पडन अशें आमकां तूं सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं आज आमी मागता. तुवें बसयल्लें, तुवें आमकां बसयलां, तुवें जायतें प्रोमीस केलां, आमकां जायतें तुवें बसयलां, सुख समाधान आमकां बसयलां, सेक्युरिटी भद्रती तुवें आमकां बसयलां, बापाचें समाधान तुवें आमकां बसयलां, सुख संतोश आमच्या जिणेक बसयलां, पिडेंत गूण करता म्हूण तुवें आमकां बसयलां, दुश्टा शक्तीतान वायटा विघ्नातान रक्ता म्हूण तुवें बसयलां. ही बसवणी नीज जावन पातयोवंक आमचो बावट थीर कर. तुज्या संबंदांत वाडोवंक पातयेणी गरजेची. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत पळयता पती आनी पतिनी मदें, इश्टा मदें, सेसंबरा मदें खंय पातयेणी आसा थंय बरो संबंद आसा. पती आनी पतिनी मदें संबंद संबंद बरो आसल्यार, पातयेणी बरी आसल्यार संबंद बरो घट्ट उरता. काजारी जिणेक पातयेणी विश्वास गरज. ट्रस्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पातयेणी मुख्य. देखून पातयेणी आसल्यार पतिनी आनी पती मदें बरो संबंद आसा. पातयेणी सुकल्यार संबंद बिगाडता. तशेंच तुजे आनी आमचे मदें जर तर आमच्या त्या काळजांत पातयेणी आसा तुजे थंय निजा देवा थंय आमचो संबंद बरो आसा. त्या झाडां आमकां आशिल्लें पावो जाता. हो संबंद घट करूंक विश्वास आमकां दी. सोमियान जेजू येरा मदें सेसंबरा मदें संबंद आमी पातये आसा जे जाल्यार पातयेचे पडटा. सोमिया आमकां पातयेचे पडटा. पूण येरांच्या काळजा भितर कितें आसा तें आमी नेणांव. थोडे फटी पातयेवन आमी पडनान पडटा. देखून सोमिया आमकां कळीत ना. देखून थोडे विशय आमी पातयेचे पडटा ते बरें म्हण आमी पातयेचे पडटा. ह्या घडितान आमकां तूं बोळ आदार दी. आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं आमी आज प्रत्येक तरण आमी तुज्या लागीं मागता. तरी मनशाक सालिसायेन पातयोंक जायना देव म्हणून आमी जाण तूं आमकां शिकयताय देवा. तर देवा तुज्या पवित्र काळजाचेर मनशाचेर पातयोवंक जायना म्हणजे हांव गोत्ता आसल्यार कळीत आसल्यार आमी मनशां पातयेता. ताच्या काळजा भितर कित्या म्हण आमकां कळीत ना जाल्यार आमी मनशांक पातयेता. आमी एग्रीमेंट करता तें करता हें करता वेव्हार करता. पूण तर एका मनशाचें काळीज कळीत नासल्यार आमी पातयेता. तुज्या पवित्र काळीज म्हूण कळीत आसुनी तुजेर आमी पातयेनी दवरना जाल्यार कशें जायत सोमया. तुजें काळीज पवित्र काळीज, तुजें काळीज आमोलीक पवित्र सताचें काळीज. सत तांदू भरलां, काकूळ तांदू भरल्या, बिरमो तांदू भरल्या, दाये तांदू भरल्या म्हूण कळीत आसुनी जायते पटी आमी तुजेर पातयेनी दवर नासतना आमी सुकोवन पडटा. तशें घडिनाशें आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं आमी परतून मागता. भुरग्यांनी बापायक पातयेल्ल्या वेळार भुरग्यांनी बापायक पातयेल्ल्या वेळार बापाय ती कितलो संतोश जाता. सोमिया आमी तुज्या लागीं तुजे वयर पातयेल्या वेळार तुका कितलो संतोश जाता म्हणलें समजोवन आमची पातयेनी विश्वास तुजे थंय दवरूंक आमकां कृपा दी. मोगाच्यानो आज आमी सकाळी मागाचे आमच्या एका भयणी खातीर पुणांत आसच्या आमच्या भयणी खातीर. तिणें एक आक्वा गार्ड म्हूण एक उदकाचें खालें घालें उदक पियोवंक एका वर्सा आदीक घालें. आनी ताणें म्हळें आळे म्हयन्या म्हयन्याक तें क्लीन करूंक आ तें आमी येवन क्लीन मेंटेनन्स करचें जाल्यार आमकां पयशे दिजे इतले पडटात म्हणून आमकां एकांक उदक नितळ करचें आसा हांगा आनी थंय भितर.
ते नितळ करून घेताना तांकां इतले पैसे म्हण दिवंक का. इने दोन घाली एक पियोवच्या उदकाक, मागीर नितळ करूंक, मागीर आनी एक फिल्टरांचे कंपनीचे आनी एक घाली मिशीन घालें. आनी तो मनीस तवळ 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 येतालो, म्हयन्या एपटी येतालो. आनी क्लीन केल्या उपरांत 3,000 हाका, ती 2,000 ताका, 2,000 म्हण 4,000 इने दिताना कंपनी करून दिजे जाले पयशे. इने दिताना चॅक कंपनीचे चॅक दिल्या बरी एक चॅक दिताली. आनी नाका वयर नांव घालनाका, नांव घालनाका म्हणटालो. आनी बरो खाल तो असो दाखयतालो, ही पाती येयली, ही पाती येयली. आनी चॅक बरोवन दिलें. येवच्या म्हयन्यान म्हणालो, आळे फीज चडलां आमकां, तें बारी मार्गाचें जालां देखून 5,000 जाल्यात म्हणून. ही ते नितळ करता म्हणालो, ये नितळ करता म्हणालो, 5,000 बरय आनी वयर खाली सोडू म्हणालो. इने खाली सोडलें दिलें. तशेंच 5,000 आले, 6 जाले 7 जाले, 8 जाताना इने कंपनीक फोन करनी, सर 8,000 खंय म्हणी ते क्लीन करूंक आयल्याक, 8,000 आहात की दोन मिशिनां क्लीन करूंक आयल्याक. आनी नांव घालनाका म्हणून रुली मोडचे मोडूंक आहात की आमी पयशे कंपनीक न्ही, गे कंपनी म्हण घालना, आक्वा गार्ड म्हण घालून जालें की न्ही, ते भरायक खंयचे आमी रुली मोडच्यो गे आमी तितली बुदवन कांय ना गे, तांचो फातयो खा गे काले म्हणी. आतां बायक हांव बायक आमी अर्द्या मोला काडटा, हांव मागीर तांतू रीन करता हांव वय. आनी रीन करताना तो येवन सांगता, आदू मेले दाख बेडी कंपनी आसा, दाख बेडी काली कोडी म्हूण, काली कोडी जाल्यार तो गाडी घाली जाल्यार तांतू. आनी इने बरोवन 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 दिलें एक वर्सा न्हू. आतां कंपनी जावं न्हू, आनी वचून थंय आजार घाल्लें, हिची सायन काडिल्लें, कार्ड दिलां, आळे गेल्लो इतल्या टायमाक, इतलो इतल्या वरां काम केलां, आनी इतल्यान क्लीन केलां म्हणून तिणें सायन घालां, आणी सायन घालां, पयशे दिले आनी घालूंक ना, आनी त्या चक्काचेराचें नांव घालून पयशे परत काडल्यात. आतां 5,000, 6,000, 7,000 लेखान, 8,000 लेखान देडा वर्साचे, 2 वर्सां कंपनी जावं नोटीस आयलां, कोर्टाक केस घाल्या. आनी तो म्हणटा, तूं काले म्हणी म्हजेर हें करशी जाल्यार पळय त्या एरियांत तांचें मात एक घर क्रिस्तांवचें. आनी तो पॉलिटिकल तांचो आनी परत आसा खंय. आतां इने खंय तावन हाडचे तितले पयशे. आतां 1,00,000 चिल्लर आयलां ताका, वाड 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 आनी परत घालून 8,000 वाड, ताची वाड, हाची वाड, तें म्हणजे दिनाय म्हणून लाखांच्या वयर घालून इका आयलां. इका आतां धक्को बसल्या बरी जाला, पयशे दिल्यात अशें घर खणयलां. आनी असले धक्को बसल्या वेळार आमी कितें करीचें, तिका कित्याक गरजे देखून इका व्हडलें तुफान येवन अर्द्याक मारला बरी जालां, म्हजे कडेन पयशे नात म्हणटा ती. हांवें आसलें ना, हें गल खाणेलां आनी अशें न्हवऱ्याचें थंय काम येचार आसा, हांवें आतां कितें करचें म्हणी सांगा जाल्यार कितें करचें, तो येवचार आसा, बायल्या गांवांत कश्टाचे दीस आयल्यात. देखून अशें आसतना हांवें कितें करचें म्हणून ही अर्द्या पडो रडटा. देखून हांव तो तिका म्हणटा, म्हाका तुफान मारल्या बरी जालां, तुफान मारल्या बरी जालां म्हणून तिका समाधान करच्या खातीर मोगाचें न्हू. हें कंथार आमच्या गांवची ती खांडडा येता, तिका दोन आमची, आमच्या जिणये दोणयेक, आमच्या कुटुंबाक तुफान मारल्या वेळार, कश्ट आयल्या वेळार आमी कितें करीचें, कितें करीचें. ही बाय आमची आतां कश्टान जावन इल्ली भायर आयली, कशी गी म्हूण पळया. आतां न्हिदो न्हीद पडली तिका, कशी गी म्हूण पळया. हें कंथार हांवें कांय तिका म्हणना, बाये तुका खांडडा येता गे म्हूण सांगलें, हांवें बरयलें कंथार आसा, हें कंथार आयको. जिणये अले समस्याचें गडितां, सांपावलो खायल्या वेळार सांपावलान खान केलें, सांपेद्रू खायल्या वेळार सांपेद्रून कितें केलें, आनी दर्यांत शिस आसतना जेजून तुपान उठल्या वेळार खालें शिकयलें तांकां. देखून ह्यो तीन संगती ह्या कंथारांत आमी आयकया, कन्नडांत हें कंथार बरयलां. देखून कंथार आयकया. ತೇಲಿಸು ಮುಂದೆ ಸಾಗಿಸು ಈ ಬಾಳ ದೋನಿಯ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ಮುನ್ನಡೆಸು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಕೈ ಬಾಳದೋನಿಯ
ಜೊತೆಗಿರಲು ಭಯ ಪಡೆನು ಯೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಧೈರ್ಯದಿ ಸಾಗುವೆ ದಡ ಸೇರಲು ಧೈರ್ಯದಿ ಸಾಗುವೆ ದಡ ಸೇರಲು ಸ್ವಾಮಿ ಅಂಚ ಜೀನಿ ಅಂತ ಕ ಸ್ಟೈಲ ಬಳಾರ ಬುಡೋಂಗ್ ಸೊಡಿನಾಕ
केली सो आमकां उबी अशें कर बिल्कुल आमकां आंबडोंक दिनाका कश्टांत आमकां आंबडोंक दिनाका नश्टांत आमकां आंबडोंक दिनाका येरांच्या हग्यापणांत आमकां कश्टीतना कश्टांत बुडोंक सोडिनाका आमकां उबी अशें कर कुटुंबा जिणेंत परगांव दासच्या घरकाराक येरांनी पय सोडले वेळार आमकां बुडोंक दिनाका परगांव दासच्या पतिनीक येरांनी वाट चुकयल्या वेळार आमकां बुडोंक दिनाका कुटुंबांत दादलो पियोवन आस्ता व्यस्ता करता आसतना गालाटो करता आसतना कुटांब बुडोंक सोडिनाका उपय शंकर तूं सांगता आसतना आमचें कुटांब उपय शंकर भुरग्यांक शिकोवंक कश्ट जाल्ल्या वेळार भुरग्यांक बेजारांत बुडोंक दिनाका शिकपांत तांकां वयर हाड आमी दिल्ले रिणकारी पयशे व्हरून गेल्ले फाटी दिनासतना आमकां नाचयताना आमकां कश्टांत बुडयनाका आमकां ताणें रीण फाटी दिशें कर पिडेंत मारेकार पिडेंत बुडोवन आमी आसता आसतना बुडोवन आमी आसता आसतना पिडेंत आमकां बुडोवंक सोडिनाका वयर काड आमचे जिणेची दोण तुवें बसयल्या गांव येता म्हणसर वयर काड बुडोवंक सोडिनाका आमकां हात धरून सांबाळ चलय हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगचनो जायते पटी आमचे वारे वादळ तीन कारणां लागून येता तीन कारण मस्तपटी हाका कारण आमच्या वारे वादळाक मिन्स कारण ह्या भयणीन त्या मनशान सांगलें म्हणून सायन केली सायन केली सायन करनासतना चेक बरयली सायन केली आनी नांव घालनासतना दिली ताच्या हातान कितलें शिकल्या डिग्री शिकल्या आमकां ताणें खालें नांव घालयत म्हणली समजोवणी ना जाल्यार आमी कितें करता जायते वटी आमच्या कश्टांक आमींत कारण एग्रीमेंट म्हणटा ताणें सांगलें आनी सांगलें म्हणून काल एक बैन आयला मालगड्यांनी केल्लो जागो तेगा जाणां दुवो मरताना म्हळें खंय भुरग्यांनो हो चार तीन एकरो जागो तुमी वांटेकर खाणे या तुमच्या मदें आनी एक एकरो जागो तो आसा पळय तो तुमकां कोणाक गरज पडली जाल्यार तुमी दवरा नाटल्या गरजेवंतान दिया म्हूण चार एकरे आतां त्या थंय म्हारोग आनी गेला एका एकऱ्याक 2,00,000 चलतात तर चार एकऱ्यांक कितले जाले 8 करोड 8 करोड आनी खाली 20,00,000 एग्रीमेंट केलां आनी तो ताचें कामां करता थंय एक बिल्डींग हांगा इस्काल वती आनी काले अणिस्कळ मनशाक इस्काल बांदूंक दिलां अणिस्कळ आनी एग्रीमेंट करना कर खाली गरज आसा एग्रीमेंट आमकां हें नांगे जाग्याक दुसरें एग्रीमेंट म्हळ्यार ताच्या बऱ्याक करचें आमच्या बऱ्याक न्ही आमच्या जाग्या मोल नांगे आतां त्या जाळ 2 आल्यात 2.5 3 अशें आहात थंय 3-4 एकरो जागो सामान ताट टेबल टॉप म्हणटा ताका वयर पोंदा जाल्यार व्हडणी असो इतलो सोबीत जागो घालून आनी ताचे ते एस एस त्या आर ये आर ते ताका घाणून घट्ट धरून घाणून रावला आतां आय आयो देखून तितल्यान जाल्यार आमी मागण्यां सांडूंक नजो मागण्यां सांडूंक नजो मागणें बिल्कूल आमी सांडूंक नजो आमी बरें वादळ आमकां मारता आसतना आमी दिंबी घालून जेजूक समर्पीत करचें जायते पटी आमच्या वारें वादळाक कारण आमीच आनी थोडे पटी वारें वादळ कोणा थावण येता येरांतावण येता येरांतावण मोस करचे मनीस आहात आमी तितली जागृताय दिवचे खंयचेय वेपार वहिवाट डील करच्या पयल्यान दिंबी घालून आमी तेर्स म्हणाजे दैवी काकुळीचे मागणें म्हणजे काकूळ दाखय जेजू जेजू दाखोवन दिता आमकां कोणी म्हणजे कांजे ताळे ताच्या खबरेक वचनाका बारी डेंजर मनीस एग्रीमेंट करनाका म्हण सांगूंक देव एक कांजे धाडटा धाडिना म्हण ना देव बुडोवंक सोडिना देव आमची दोण तेलिसो मुंदे सागिसो उखलता देव बुडोवंक सोडिना उपयेशें करता पूण आमी मागणें केल्ल्या वेळार देवाचे राज त्या राजांत आमी वचच्या खातीर देव आमकां आशिर्वादीत करता थोडे पटी देवच आमकां थोडे पटी वारें वादळ धाडटा इल्लेशें देवत्व वारें वादळ धाडटा देवत्व वारें वादळ धाडटा कित्याक म्हळ्यार सांगल्यार आमी भायर येता म्हणटा हांव हांगाचें बरें काम सोड न्हू हांगा एक बरें काम आसा सोड न्हू भायर येता म्हणून
आता बायराळेचे कष्ट आणि असा वसनाका म्हणून इल्लेशे वारे वादळ दाडले. वारे वादळ म्हण सांगल्यार त्या भुरग्याची भलायकी पाड झाली. आणि दक्तरांनी टी टेस्ट ई टेस्ट म्हणून काढून हांगा तावन कुरियरार डेल्ली धाडीचे आणि हैदराबाद धाडीचे येणे खंय ना ते टेस्ट करूं ती पिडा ई पिडा म्हणून. आणि पांच महिने त्यान जाताना मागीर सव्या महिन्यांत खाय पांच महिने खाय रिपोर्ट येवना आणि एपटीन धाडीचे आणि एपटीन धाडीचे फाटीच्या कोणाचे उदक जायचे म्हणून जालें. तें ई एम पुरा धाडून स महिने जाले. स महिने जाल्ल्या क्षणा रिपोर्ट आयलो नॉर्मल म्हूण. आतां ह्या म्हणटाना थंय कंपनी बंद. थंय कंपनी बंद. एखादो चरको गेल्लो जाल्यार हें काम इतल्या बऱ्या कंपनींत मल्टीनॅशनल बरी करचे चलचे कंपनींत हांगाय काम ना बेंगलोरांत थंय येत्या म्हणून थंय वचून संपट पडटो म्हण तो देखून थोडे फटी वारे वादळ आमकां धाडटा. भलायकी कांय जावना म्हणून आतां रिपोर्ट आयला. तो तूं पयल्या म्हयन्यान कितें येवना फाटीचें उदक जायचें तें उदक जायचें म्हूण कितें आयलें. थोडे फटी वारे वादळ स्वामी धाडटा. नेणारपणान आमी उडटा आसतना बावडटना आसतना आमी उडटा वयर सकयल उडटा त्या दाळ देव तितके तणक जाय म्हणून आमकां थोडे फटी वारे वादळ धाडटा आमच्या बऱ्या खातीर. आमच्या बऱ्या बऱ्या खातीर देखून थोडे फटी आमी निरापराधी जाल्ल्या वेळार येराणी आमकां कंगाल केल्ल्या वेळार देव आमकां कश्टाच्या त्या वारे वादळां बुडोवंक सोडिना. जेजू आमच्या संगत आसा वय त्या परिस्थितींत आमकां तो निवारता. पूण एक आमकां वारे वादळ उठलें म्हूण कळ्ळ्या तक्षणा वारे वादळ उठलां आतां आमच्या कुटुंबाक मारता म्हज्या जिणे मारता म्हूण कळ्ळ्या तक्षणा शांत रावाचें. रागाण पेटोवन थंय फोणां करची रागाण हांगा पेटांक करची न्ही. आज आमची मस्तू डायवर्स जातात कित्याक म्हळ्यार कळ्ळें खालेशें पळयलें दोळ्यान पळयल्या तक्षणां खाणयलीं मोबायलां मोबायलां खाणयलीं बाप्पाक डॅडीक पप्पा डॅडी म्हळ्यार सेम पप्पाक मम्मीक आनी ताका आका आनी कोणाक सोडनासतना कुटुंबाची नंबरां कोणा मेळटात. मम्मी आज म्हाका 25 नंबरां धाड मावशेची मामा आनी आकयची आकयच्या भुरग्यांची काजनाची नंबर धाड म्हणून व्हडलें सैन तयार करता चेडूं. तेदा चेडो फाटींगी ताचें सैन तें करता. आतां कौरवाक आनी पांडवाक आनी आमच्या काळजाक जडाय तांकां लडाय आमकां जडाय हें सैन करून करनातलें जाल्यार हें सैन केल्या मागीर आतां तांचो प्रेस्टीज नाका गो म्हूण ती आमकां एक जावंक आमकां कळ्ळें आमी बेश्टें झगडटा आमी मोगा ना म्हणून ताका दोन तीन सैरी काडल्यो चेडवाक नाका ताच्या बरोबर वयतलो वोकलो काडणोजी म्हाका तत्व जाय आं तत्व जाय तो फाटीच्या बरी ना आमी इतलें झगडें घर जाल्या आनी इल्लेशें झगडें घर उरलां आतां सोल्जरांचें झगडें जालें गोड्यांचें झगडें जालें आतां अस्थिच्या फाटीर बसून आमी झगडें करचें बाकी आहा आं काळाळू आं मात तें अश्वा युद्ध आतां आं कर्नाटका सालागा वय सालागा बिडबेडा मागा सालागा युद्ध अस्थिच्या फाटीर बसून म्हूण आमची एका तरांची आदली झगडीं करूंक हीं भायसरल्यान पयलें ही सासूमाई सारा ती मागीर आं तो आनी एकलो बापू सारा ती आतां कोण आतां पदर न्हू सालागा सालागाक पदर न्हू मुखल्या अस्थीर बसून वसो पदर मदर न्हू तांचे हर एकल्याचे केके टर्न झगडें करूं आमकां आमकां वट्टू जावन जेका धाडा पोंडा येताना म्हातारी जाल्ल्या उपरांत देखून बुडा सोरया आमी थंय करचें नाका धीमी गेल्या माग्या वारें वादळ येताना थंड रव्या मोबायल काडून तुमी हर एकल्यान सांगाचे बाय आळमा मोबायल खाणें नाका कित्याक पुता फोन केलें पुरा कळ्ळें गे तुका कार्यां कडेन हे दिशेन सांगता आसतना वयर येवजड आवाज करताय पुता राव आमी मागता आमी ना हांगा आवय बापय मागणें करनाय सांजेचें मरी आमकां दाखयनाय राव तितके थंड म्हण ताका थंड करेचें राव रे काल रू सांबळ जालाय रे पिशा मरी तितकेशें राव रे यंत गे तुका आमी शिकयल्लें तुका इंजिनियरींग करच्या बदलाक दोन वर्सां सेमिनारी धाडलें जाल्यार फादर सिप्रियाना बरी थंड जाता आलोय देखून थंड जावया त्या दाळा दोन बसता तुपान उणें जाता दोन उणी जाता इल्लेशें थंड जावया आमच्या जिणेंत पयशांचें रिणाचें बिजनसाचें खरें तुफान उठोवन दी पयल्ल्यान थंड तेन्ना तुमी खंय थांब तें तुफान आयिल्लें कशें आयिल्लें तें उणें करून खालें करचें म्हणून स्वामी आमकां बुदवत काय जाणवाय सोदून दाखोवन धाडटा आंजांक धाडटा तशें जावं प्रत्येक तरण जेजू लागीं माग्या तण मणवा अर्पिसुवे देवा स्वीकरी सुनी हरसो देवा तण मणवा अर्पिसुवे देवा स्वीकरी सीनी हरसो देवा यल्ला निन्न दाना
ಎಲ್ಲಾ ನಿನ್ನ ತಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ ಎಲ್ಲಾ ನಿನ್ನ ತಾನಾ